ज्यांना सकाळी ज्यांना आम्ही बाहेर चाललो आहे त्यांना असं पहिलं की ते मेस्टीस वाडा भितून न्यू वाडाचं एअरपोर्ट रोडाचं सगळं कचरो आणि उदका सकट पावसा सकट येलो आणि लोकांच्या घरात उद कंप्लीट उदीक गेलें. आता पहिला की हांगा थोडे तर साफसफाई केली पण ही साफसफाई ब्रिडींग ब्रिडींग जे आसा ते विडींग जे आसा ते व्यवस्थित जावंक ना त्या खातीर हें जालें. फुडें समजा पयलें आमी जाल्यार त्या वटेन फुडलें चॅकअप जालें त्या खातीर टोटली कितें आसा हांगा लोकांच्या घरान पाणी वयता हो आयज कमी पावस पडला. फाल्यां जर पावस समजा वाडलो इंटेन्सिटी वाडली जाल्यार हांगा प्रत्येकाच्या घरान पाणी वचोन हांगा सगळो रोड ब्लॉक करून लोक त्रासान पडटले. म्हणून हांव सांगता डबरवाडी की तेणी जास्तीत जास्त हांगा लक्ष दिवपाचो आतां कमी पावसान आणि हांगा वाट क्लियर करपाची पाणयाची. हें आयज मान्सुनाचो पयलोच पावस काल रातीच्यान सुरवात जालो. आयज परिस्थिती अशी येयल्या की 15 तारखेर हांवें फाटल्या म्हयन्याची कंप्लेन दिल्ली मुन्सिपालिटीक की ह्या नाल्यान ही झाडां झुडपां वाडलेली आसा ही काडची म्हणून. मुन्सिपालिटीकूय दिला प्लस WRDकूय दिला कित्याक हो नाला WRDक पडटा. मुन्सिपालिटीन फाल्यां सकाळीं म्हणपाक नाका WRDक पडला आनी WRDन म्हणपाक नाका की मुन्सिपालिटीक पडला म्हणून दोगांकूय लॅटरां दिली. आयज मेरेन हांगासर एकटो सुद्दां पावूंक ना. आयची परिस्थिती ही पळय हो नाला हांगासर बांदकाम केल्लो आसा हांगा 5 मिटर सकयल आसा हांगा 5 मिटर सकयल आसा. आतां फुडें कसो कितें कळटलो कोणूय जर कितें अनवळखी व्यक्ती जर कितें घरान वचपाचो जालो आयज कळटलें कशें तो बुडोन हांगासर वचपाचो हांगा फेरी घातल्या कितें केलां तुमी हांगा वाड्या म्हणटा ते एक दीस सुद्दां मुन्सिपालिटीचो मनीस येयना. लास्ट टायम थंय सुद्दां आमी एक हें केल्लें आसा थंयसर नाला बांदलेलो आसा फिलीप रेवेन्यू मिनिस्टर आसतना सगळें निवाड्या वेल्या गटराचें उदक थंय येता. थंय आयज सुद्दां पळोवपाक गेलो जाल्यार झाडां कितकी वाडलेलीं आसा तो नालाय म्हणून कळना थंय कितें आसाय म्हणून कळना. ते बिल्डर एक बिल्डरान बिल्डींग बांदला ताच्या फुड्यान ताणें आपलें साफ करून घेतलें ताणें काडलें माती थंय दवरली. आयज ती माती व्हरपाची जबाबदारी कोणाची. आयज वाड्यानूच हे इतके प्रॉब्लम कित्याक जाता प्रत्येक फावटी वाड्यां हें बुडटा. आयज मेरेन मुन्सिपालिटीचे दोळे उक्ते जायना. आयज लॅटर सुद्दां जाय जाल्यार दाखयता तुमकां हांवें हें म्हाज्या NGOच्या हेजेर लॅटर घातिल्लें आसा हें पळया. आयज तुमकां लॅटर सुद्दां दिवन तुमी एक्शन घेयनाल्यार कित्याक बसोंक जाय त्या सिटांचेर. CO मारला WRDकूय मारला तुमकां परतून आमी रिमांयडरूय मारला. सो आयज मेरेन तुमकां जर कितें ह्या लॅटरांचेर जर कितें आमी हें करिना आनी वयल्यान तुमी म्हणटात कितें म्हणून की NGO आमकां काम करपाक दिना हें तुमचेंच म्हणणें आसता. आयज NGO जर कितें तुमकां अशें हॅल्प करता जाल्यार तुमी आयज मेरेन कित्याक बसोन रावता थंय कित्याक कामां करपाक वचना. आतां तुमी म्हणटले आमचे कडेन मानाय ना मानाय गेले घरा म्हणटले. आयज तुमी आमकां उलो मारलो हय कोण बाबा हें काम करपाक इंट्रस्टेड आसा तेंच्यांनी येवपाचें म्हणून तुमी तो हें मारूं ना. तुमी वयल्यान लोकांक नोटिसी दिता की घराचें उदक हेका सोडूं नाका म्हणून तुमी तेजेर आयज मेरेन एक्शन घेतली कोणी येवन चॅक केलें हांगासर बाबा कितलें उदक हेका सोडलां ह्या नालाक सोडलां कितें केलें तुमी आयज मेरेन. तुमी थंय फक्त बसोन रावतात 12-12 महिने आनी मागीर 13 महिन्यांक पावस पडटकीच हांगा येतात. आयज मेरेन आमच्या वाड्यार कॉन्सुलर कोण तो येवन पळयना. आयज आमकां हांगासर कॉन्सुलर कोण आहा तो 5 वर्सां आमकां दिश्टी पडोंक ना. लास्ट टायम हांगासर एक कॉन्सुलर सुद्दां आमकां तुमी येवना जेन्ना ही महामारी येयली त्या टायमाचेर कॉन्सुलर सुद्दां येवना ना आमदार येवना आमकां पळोवपाक. आयज हेचो जबाब कोण दितलो आमकां हें पुडलां तेजो. आयज कोणा कडेन धांवपाचें WRD हात वयर काडटली. लास्ट टायम सुद्दां कंप्लेन दिल्ली आसा कांयच एक्शन जायना. हें सरकार करता कितें मुन्सिपालिटी करता कितें DMA करता कितें हाजो जबाब आमकां जरूर दिवचो. हें घर बुडलां तीं घरां बुडल्यां हेका जबाबदार कोण.